गोव्याचे महाधिवक्ता देविदास पांगम यांनी बेकायदेशीर कृत्यावर बोलताना आमचे लोकही बेकायदेशीर काम करणाऱ्यांना मदत करतात असे मत व्यक्त केले. हडफडे घटनेसाठी कायद्यावर विश्वास न ठेवणारे लोक जबाबदार आहेत असेही ते यावेळी म्हणाले. पंचायतींनी कायदेशीर प्रक्रिया पाळल्यास अशा कृती रोखता येतात असा सल्ला त्यांनी दिला. त्यांनी लुथरा बंधूंना जामीन मिळू नये यासाठी जोरदार युक्तिवाद केला होता, ज्यामुळे त्यांचा जामीन अर्ज फेटाळला गेला. फायर इश्यू जाल्लो कशें पळयता तुमी तुमची हो इशू जो आसा पळय न्ही, हो इशू हो क्रिएट केला थोड्या लोकांनी जे कायद्याचेर विश्वास दवरिना. कायदो ब्रीच करपाचें हांचें मेन इंटेंशन आसा आनी कशें करून पयशे कमोवपाचे हें तांचें जें इंटेंशन घेवन जे लोक गोंयांत येता आनी गोव्याच्या एनवायरमेंटाक, गोव्याची सेक्युरिटी, गोव्याचे लॉ, कायदे हाजेर ज्या मनशांक मात सुद्दां किंमत ना त्या लोकांक लागून ह्यो असल्यो गोश्टी घडटा. आनी दुसरी गोष्ट म्हणजे कितें, थोडे आमचे जे लोक आसा पळय, लोकल लोकूय तांकां ऑपरेट करता तें बरोबर न्ही. तर हो विचार करी सारको गोश्ट आसा ही. आमच्या लोकांनी विचार करपाक जाय की अशें जे आमी इलिगल कामां आसा पळय न्ही, तांकां आमी आमच्या जाग्यांनी जावं प्रॉपर्टीनी करपाक कित्याक दिता, हो एक विशय आसा. हो खऱ्या आमच्या गोंयकारांनी विचार करपाची गोश्ट आसा. आनी आमी जर गोंयकारांनी जर विचार केलो समज जर आनी ताजेर जर आमी असल्या मार्गान वचूंक ना समज जाल्यार असली गोश्ट आनी असल्यो इन्सिडंट परत घडचे ना अशें म्हाका दिसता. थोडे गव्हर्नमेंट ऑफिशियल हितून इन्वॉल्व आसता, कितें एक्शन अशी जावपा जाय अशें तुमकां दिसता? हातूंत कशें आसता न्ही, एक म्हणजे कितें, परमिशनाक घेता हो गोंयकार मनीस परमिशन घेता, बांदता इलिगल हो गोंयकार मनीस बांदता. आतां तातूंतल्यान भितर मागीर फुडें इलिगल एक्टिविटीज्यो चालू जाता पळय, दुसऱ्याक ट्रान्सफर करता ते, दुसऱ्याक ऑपरेट करून दिता, त्या टायमाचेर प्रॉब्लेम जाता. आनी ताजे बरोबर जे थोडे लोक आसा पळय, ऑफिसर्सूय आसूं शकता जावं कोण लोकल लोकूय आसूं शकता, हांचे भितर सानिध्य आसता, तांचे शिवाय ते जायना. जे कोण असले गोश्टींनी सामील जाता तांचेर स्ट्रिक्ट एक्शन घेवपाक जाय आनी ती स्ट्रिक्ट एक्शन घेतल्या शिवाय ते ताजेर अशें प्रतिबंध जावपाचो ना. आनी सरकार ताका लागून खूब उपाय केल्ले आसा. आमी आतां ही केस चालू आसा पळय, आत्तां ऑर्डर आयल्या दिल्ली कोर्टाची, ती बेल ताची एंटिसिपेटरी बेल रिजेक्ट जाल्या. आमी सिरियसली घेतले हे इशू आनी थंय आमी दिल्ली कोर्टान सामकें स्ट्रिक्टली ऑपोज केलें एंटिसिपेटरी बेल आनी आतां ती कोर्टान बेल ताचें एप्लिकेशन डिसमीस जाल्लें आसा. आनी अशे खुबशे रिसॉर्ट जावं पब अशे चलता, तेंचे कडेन थोडे परमिशनाय ना, तेचेर कितें? आतां हें असले जे रिसॉर्ट आसा जावं आनी कसली एक्टिविटी इलिगल आसा पळय तांच्या अगेन्स्ट खुबशे गव्हर्मेंट एक्शन घेता आनी ताचेर कायद्या प्रमाणे एक्शन घेवपाक थोडो टायम लागता. कित्याक ताका नोटीस दिवपाची आसता, शोकॉज नोटीस दिवपाची आसता, मागीर ताजो रिप्लाय घेवपाचो आसता, मागीर ते हियरींग घेवपाची आसता, ताजे उपरांत ऑर्डर जाता. मागीर ते खूब फावटी वयर कोर्टान वता, थोडे एनजीटी कडेन वता, थोडे आनी खंयच्या कोर्टांनी वता, थंय तांकां स्टे मेळटा. सो हे प्रोसेस कंटिन्युअस चालू आसा. तुमी आतां पळयतले की CRZ जी ऑथॉरिटी आसा तांच्या मुखार शेकड्यांनी केसी चालू आसा, शेकड्यांनी डिमॉलिशन ऑर्डरी पास जाल्ल्यो आसा आनी त्यो केसी एनजीटी कडेन पेंडींग आसा, हायकोर्टान पेंडींग आसा आनी थोड्यो बाकीच्या ऑथॉरिटी कडेन पेंडींग आसा. सो अश्यो हे कंटिन्युअस एक्शन गव्हर्मेंटाची चालू आसता. पण कितें जाता की जे एक्शनी जाता पळय न्ही, ते लिगल प्रोसिजर आसा पळय तातूंत खूब टायम लागता, म्हणून अशें पेंडींग उरता आनी मागीर असो इशू